Introduction to the Book of Numbers, Chapter 7. Numbers 7 is one of the most unique and often overlooked chapters in the entire Old Testament. Though lengthy and seemingly repetitive, it carries deep spiritual meaning and reveals the heart of God toward worship, sacrifice, and the unity of His people. 1. Context of the chapter. Numbers 7 takes place immediately after the tabernacle, the dwelling place of God among His people, has been completed and anointed. The nation of Israel is still at the foot of Mount Sinai, preparing for their journey through the wilderness. This chapter records the offerings of the 12 tribal leaders as they dedicate the tabernacle and its service to the Lord. 2. Why this chapter matters. Although the offerings from each tribe appear identical, the Holy Spirit inspires Moses to record each one separately. This teaches us every act of devotion matters to God. Even if two people bring the same gift, God sees each heart individually. God values unity in worship. 12 tribes, different families, different strengths, come together with one purpose, to honor God. The dedication of God's dwelling place is a sacred moment. God is establishing His presence in the midst of His people, and the nation responds with generosity and reverence. 3. Structure of the chapter. Numbers 7 can be divided into 3 major parts. Verses 1 to 11. The tabernacle is set up and consecrated, the leaders are invited to present their offerings. Verses 12 to 88. 12 days of offerings, each tribal leader presenting the same items in turn. Verses 89. A beautiful conclusion, Moses enters the tent of meeting and hears the voice of God speaking to him from above the mercy seat. This final verse reveals the result of the people's obedience and worship. God draws near. For spiritual themes. Numbers 7 highlights several enduring truths. Worship requires both obedience and sacrifice. God remembers and values every offering. Unity among God's people brings blessing. The presence of God is the ultimate reward. 5. Why it speaks to us today. For modern believers, Numbers 7 reminds us that no gift is too small when offered with a sincere heart. God desires unified worship from His people. Faithfulness to God prepares the way for His presence to manifest in our lives. Let us listen to this chapter in Goan Konkani. लोकगंटीच्या पुस्तकावेले वाचप. आवेसवर 7. मोइजेसान सर्वेस्पराचो तोंबू उबारलो, त्याच दिसा ताणे तो माकलो. आनी ताचे बरोबर उरलोले सगळे सामान आनी तांची बेटवणी केली. उपरांत कुळांच्या मुखेल्यांनी आनी जांकां लोकगंटी करूंक हुकूम दिल्लो, सर्वेस्पराक आपली दान देणी हाडली. 6 गाडयो आनी 12 बैल. दोग मुखेल्यांक 1 गाडी आनी दर एका मुखेल्याक 1 बैल. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हळें, जमातीच्या तोंबूच्या वावराक ही देणी घे. तांच्या वावरा प्रमाणे ती लेविताच्या हातांत घाल. म्हणटच मोइजेसान त्यो गाडयो आनी बैल लेवितांक दिल्यो. गेर्शोन कुळाच्यांक 2 गाडयो आनी 4 बैल आनी मेरारी कुळाच्यांक 4 गाडयो आनी 8 बैल. हे पोरी ती वांटून दिली. आनी इतामार आरोनाच्या पुताखाल तांणी सगळो वावर करूंक जाय आसलो. पूण मोइजेसान कोहात कुळाच्यांक गाडयो वो बैल दिले नात, कित्याक तांचे सामान तांणी आपल्या खांदार धरून व्हरूंक जाय आसलें. वेदीचें समर्पण करचे खातीर मुखेल्यांनी बेटो हाडल्यो. तांणी आपली देणी वेदीशी हाडली तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हळें, दर एका मुखेल्यान वेदीच्या समर्पणा खातीर आपली भेट हाडची. आनी तांणी आपल्यो बेटो ये पोरी केल्यो.
पयल्या दिसा जुदाच्या कुळान नाशोन आमीनादाबाच्या पुतान, दुसऱ्या दिसा इसाकाराच्या कुळान नेतानेल जुआराच्या पुतान, तिसऱ्या दिसा झेबुलूनच्या कुळान एलियाब एलोनच्या पुतान, चौथ्या दिसा रेवबेनाच्या कुळान एलिजू शेदेओराच्या पुतान, पाचव्या दिसा सिमियोनच्या कुळान शेळुमिएल झुरिशादायच्या पुतान, सव्या दिसा गाडाच्या कुळान एलियासाफ देवयेलाच्या पुतान, सातव्या दिसा एफ्रामाच्या कुळान एलिशामा आमियुदाच्या पुतान, आठव्या दिसा मानासेच्या कुळान गामालिएल पेदाझुराच्या पुतान, नवव्या दिसा बेंजामिनाच्या कुळान आबिदान गिडियोनीच्या पुतान, दाव्या दिसा दानाच्या कुळान आयेसेर आमिशादायच्या पुतान, इकराव्या दिसा आशेराच्या कुळान पागिएल ओचरानाच्या पुतान, बाराव्या दिसा नाफ्तालीच्या कुळान आईरा एनानच्या पुतान. जण एकल्यान एक सारकी देणी हाडली. एक रुपयाचो कांसो 50 औंस हाच्या वजनाचो आनी एक रुपयाचें तोस्त 30 औंसाच्या वजनाचो. दोनूय तेल मिसळ केल्ल्या पिठान भरून. ओरोवाचे बेटे खातीर 4 औंसांच्या वजनाचो एक भांगाराचो कांसो, दुपान भरलोलो, एक पाडो, एक मेंढरो आनी वर्साचो एक मेंढुरलो होम बेटेक, एक बोकडी फारीकपणाचे बेटेक आनी 2 बैल, 5 मेंढरे, 5 बोकड्यो आनी वर्साचे मेंढुरले एकताराचे बेटेक. इस्रायेलाच्या मुखेल्यांनी वेदीच्या समर्पणाक भेटयल्ली देणी हे परी जाताली. रुपयाचे 12 काशे आनी रुपयाची 12 तोस्तां आनी भांगाराचे 12 काशे. दर रुपयाच्या दर एका काशाचे वजन 130 शेकेल आसले. रुपयाच्या दर तोस्ताचे वजन 70 शेकेल. ह्या सगळ्या रुपयाच्या वस्तूंचे वजन 2400 देवस्थानाचे शेकेल. 12 दुपान भरलोल्या दर एका काशाचे वजन 10 देवस्थानाचे शेकेल आसले. ह्या काशांच्या भांगाराचे वजन सगळे मेळून 120 शेकेल आसले. उलपायलोल्या बलिदानाक मनजाती हे परी आसल्यो: 12 पाडे, 12 मेंढरे आनी वर्साचे 12 मेंढुरले आनी ओम बेटे बराबर उलपावंक ओरोवाच्यो बेटो. एकताराचे बेटेक मनजाती हे परी: 24 बैल, 7 मेंढरे, 7 बोकडे आनी वर्साचे 7 मेंढुरले. मोइसेस सर्वेस्परा कडेन उलोवंक जमातीच्या तंबूत गेलो तेन्ना कराराचे आर्कपेटे वयर थावन त्या 2 केरुबींच्या पाकोच्या मदें सर्वेस्पर उलयलोलो मोइसेसान आयकलें.